सरकारान नाका थंय पयसो मोडपाचें सोडून आमचें हॉस्पिटल सारकें करचें अशी मागणी थळावो कृष्णा देसाय करता. आतां कितें जाल्लें हांगासर जाल्यार आमकां लागीं हॉस्पिटल ना हांगासर. आमकां कमीत कमी 40 किलोमिटर वचचें पडटा, 40 किलोमिटर हॉस्पिटल आमकां वचपाक पडटा. आनी तो पळय हांगा एकशे आठ बी कांय ना, सारकें जाग्यार नासता हांगासर. आतां कितें पावसा दीस, पावस पडटा आनी कितें जाता, एकशे आमकां एकशे आठ पयल्यार बेगीन येयना हांगासर. आनी त्या कारणान आमचो पळय काल एक आमचो वांगडी भाव मागेलो एक गांवांतलो शेजारी, काल अचानक कितें जालें ताका आनी हें जालो, तो डेड जालो. ताका कितें जालें, बाकी हांगा कोण दोतोर लागीं ना हांगासर. तो वाचता आसलो, वाचता आसलो दोतोर आसल्यार तो. आनी हांव म्हणटा कितें, हें आतां गोवोरमेंट मोठे मोठे इव्हेंट करता कोटी म्हणून न्हू, ते कित्याक म्हणपाक कोटी? ते कोटी हांगा म्हणून जायना जालें हॉस्पिटल हें. आं, व्हडलो इव्हेंट करता, कोणाक पळोवपाक इव्हेंट तो? सरकार हांगा पळोवपाक इव्हेंट? इव्हेंट कमी मोठो हें जाता, मोठो कल्चर हें जाता. हांव म्हणटा कितें, इव्हेंट करनाका. ते इव्हेंट करता पयशे पयलीं ते हांगा ह्याका हॉस्पिटलाक मोडा पयशे, बरें हाका मोडा पयशे ते. हॉस्पिटल कित्याक अर्दवट उरलां तें खबर ना, मात निदान आतां तरी सरकारान लक्ष घालून तें पुराय करचें अशें आदलो सरपंच मनीष लांबोर मागता. डिपार्टमेंटान 4 कोटी दिवन एका देड एक वर देड वर्स सोंपलें तरी ते थंय इनकम्प्लीट उरलां. पयलींच्या कॉन्ट्रॅक्टराक जरी चाललें, आमकां जे अंडरस्टँडींग आहा, तो म्हणटा आपल्याक पेमेंट दिवन आपूण काम करना. हांव सरकारा कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता, आमकां कॉन्ट्रॅक्टर कोण तो खबर ना. आमकां कित्याक लागून तुमी पयशे जर आसून जर हे पेंडींग उरता, हे कित्याक लागून उरता, हेजेर तुमी चवकशी सारकीच करची. आमी लोकल पंचायत बॉडीकूय रिक्वेस्ट करता आनी हांगा कन्सर्न आमदार आमचो श्री गणेश गांवकरूय आहा, तो आयज मोठ्या मुद्द्यार आसा. तांणी हाजेर तुरंत हेजेर तात्काळ एक्शन घेवची, कित्याक आयज एक भुरगो गेला, फाल्यां आनी कोणूय जावं शकता. फाल्यां पंचायत बॉडी इलेक्टेड मेंबर आहा, तितूंतलो कोणूय भुरगो जावं शकता. भलायकी सेवा लागीं नाशिल्ल्यान खुबश्या जाणांक जीव वगडावचे पडल्या. मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें आनी हॉस्पिटल पुराय करचें अशें थळावो निलेश पंचवाडकर मागता. कालची पयलींच गजाल तुका सांगता हांव की म्हज्या शॉपाच्या मुखार कितें एक गरीब भुरगो सडनली, आयची हेसां गरमी बीन चालू आसा आनी सडनली ताका कितें तरी जावन आयलें. जावन आयलें म्हणजे कमीत तो अर्दवर सुमार तो हांगसर उरलो, पूण हॉस्पिटल नासल्या कारणान, दोतोर नासल्या कारणान ताका जेन्ना आमी तिस्कार व्हरपाक लोकांनी जेन्ना 108 जेन्ना व्हेलो तेन्ना वाटेरूच तो एक्सपायर्ड जालो. अरावंड अबावट 30 वर्सांचो भुरगो. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन, बेगिनात बेगीन तें हॉस्पिटल पुराय करचें आनी सामान्य गरिबांक एक न्याय दिवचो. प्रुडंटा खातीर सगुण गावडे.